जमा पुढे बी घातला पिशवीन घालून नमस्कार. आमच्या मुगाळी कुर्तरी मतदारसंघातल्या मुगाळी ह्या गावात जे आमचे श्रीपाद श्री वल्लभ देवस्थान आसा तेची कुरोपूर वारी ही कर्नाटकाच्या आनी आंध्राच्या बॉर्डर हांगासर ती देवस्थानाची श्रीपाद श्री वल्लभाचे स्थान जे आहा त्या जाग्याचेर मडगांवसून हजारो संख्येन जे आमचे लोक भक्त ते वारीक वयता आनी ह्या वारीक ह्या वर्सा 50 वर्सां जाल्ली कडेन आसा आनी ह्या निमतान आयज गोंयासून खुबशे लोक सकाळी त्या वारीक वचपाक गेल्ले कडेन आसा. ह्या वारीक हांवेंय खूब वर्सां भाग घेतले कडेन आसा. गेली 10 12 वर्सां जालीं हांवूय थंय वारीक वयता आनी हे 50वे वारी आसल्या कारणान ह्या वर्सा खूब लोकांची गर्दी थंय जातली आनी थंय सगळ्यांची बरी वेवस्था थंय एवरी इयर जाता. जेवणा खाणाची रावपाची वेवस्था आनी अंदूय बी बरी वेवस्था देवस्थान कमिटीन सगळी केल्ले कडेन आसा. आयज म्हाका इतलें सांगून दिसता की जे लोक ह्या देवस्थानाचेर भेट दिल्या त्या पवित्र स्थानाचेर त्या लोकांक एक असो अनुभव येयल्ले कडेन आहा की आपूण थंय गेलो आनी आपलें कितें तरी काम जालें, आपूण थंय गेलो आनी आपलें कितें तरी आपलें बरें जालें, कल्याण जालें अशें सांगपी लोक खूब आसा. आनी म्हाका तेजो अनुभव येयला. हांव जेन्ना सुरवात केल्ली म्हाका मनान ज्यो कितें विशय आहा ते सगळे पूर्ण जाल्ले कडेन आसा. म्हाकाय खूब अनुभव आसा आनी हें जागृत देवस्थान आनी ह्या पवित्र स्थानाचेर गोंयान इतले 600-650 किलोमिटर पयस सुद्दां लोक हांगासून मुद्दम आपली गाडी बस घेवन त्या जाग्याचेर वयता कारण तें पवित्र स्थान आनी त्या जाग्याचेर वयतकूर एक तरेचे अनुभव येता आनी एक तरेची आमकां शांतीकाय थंय मेळटा. आनी ह्या वर्सा 50वी वारी आसल्या कारणान आमच्या गोंयच्या सगळ्या श्रीपाद श्री वल्लभ देवस्थानाचे सगळे कार्यकारी मंडळ आनी सगळे जे भक्त तांकां देवान बरें सुख समृद्धी बरें आयुश्य दिवचें आनी ती वारी बरी सुखरूप जावची अशें मागता. आनी सगळ्या समस्त गोंयकारांक तुमी अवश्य थंय तुमकां टायम मेळ्ळ्यार थंय भेट दिवची अशें मागता. देव बरें करूं. आज आमी कुरोपूर वचपाक भायर सरतात आनी 17 तारखेक परत थंयच्यान कुरोपूरच्यान भायर सरतले. आमच्यो बशी आज 2-3 बशी आज वतल्यो. परत मंगळाराय आनी वचपाच्यो आसा. आज चडांत चड लोक आज भायर सरतात तेन्ना ही वारी 50वी आसा न्हू, 50वी वारी आनी हे वारीक अंदू भरपूर लोक जातले अशी आमची अपेक्षा आसा. आनी मोठ्या उत्साहान जातले मोठ्या उत्साहान जातले आमचे. पांडुबाबान स्टार्ट केल्ली वारी 1974 पयली वारी गेल्ली आनी आतां ही 50वी वारी. पांडुबाबा खूब वर्सां आयलो. हय पांडुबाबा हांगासर येताले कुरोपुराक आनी आमी वताले तांचे बरोबर. ते अजून पर्यंत चालू दवरले अजून पर्यंत चालू दवरले. जय श्रीपाद. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.